आज तारीख नोव्हेंबरची 19 2025. आम्ही ओल्ड गोवा आहा. म्हजें नाव पीटर वेगस, सेव्ह ओल्ड गोवाचो कॉर्डिनेटर. हालींच तुमी आयकलां की ओल्ड गोवा हेरिटेज झोनान बाजिलेकाच्या फाटल्यान 100 मिटरांचेर एक पुलीस स्टेशन बांदता म्हूण. फाटीं हेरिटेज इंटरप्रिटेशन सेंटर बांदताले ते लोकांनी येवन आडायल्ले. मागीर लॅटरायट रेसॉर्ट, मागीर गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट, मागीर हेलिपॅड, जेटीज, मागीर फार्म हावजां, हे सगळे प्रोजेक्ट ओल्ड गोवा युनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज सायटाक लागींच कित्याक हो सरकार ओल्ड गोवा डिस्ट्रॉय करूंक सोदता. तुमी जरी तर गुगलाचेर सर्च करपाक गेले जाल्यार डिलिस्टेड सायट्स ऑफ युनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज म्हूण मारल्यार तुमकां मेळटलें. हालींच जर्मनीक एक वर्ल्ड हेरिटेज सायट डिलिस्ट केल्या बिकॉज थिंगा हेरिटेज झोनान एक ब्रिज बांदलो म्हूण. मागीर यूकेक आनी एक डिलिस्ट केल्या, थिंगा स्टेडियम बांदलो म्हूण हेरिटेज झोनान. जाल्यार ओल्ड गोवाय बीन फ्लायओवर बी बांदल्या त्या सगळे हेरिटेज झोनाकूच बोंगले हाडून घातल्या पॉलिटिशनांचे आनी प्रेजेंट सरकाराचे हेरिटेज झोनांतूच. जाल्यार हो सरकार हेरिटेज ओल्ड गोवाचो झोन डिस्टर्ब करूंक सोदता, कारण युनेस्कोचें 10 वर्सांनी इन्स्पेक्शन जाता आनी ह्या इन्स्पेक्शनाक हेरिटेज झोनांत कॉन्क्रिटायज बिल्डींग मेळ्ळी जाल्यार ओल्ड गोवा हेरिटेज लिस्टांतलें वचोंक शकता. आतां हेरिटेज झोन गोवोरमेंटानूच डिक्लेअर केल्लो, जाल्यार तुमीच तो डॅमेज करूंक सोदता. जाल्यार तुमी थिंगा पुलीस स्टेशनां वा अदर प्रोजेक्ट हाडूंक सोदता जाल्यार युनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज सायट, नॅशनल मॉन्युमेंट आनी 300 मिटर्स ताका बफर झोन हो आनी कित्याक करूंक जाय आसलो. जाल्यार हो सरकार शुअरली हें डॅमेज करपाक सोदता. सगळ्या गोंयकारांनी लागीं मागता तोत्राय धरशी रस्त्यार येवचें पडलें जाल्यार आमी येवन हें ओल्ड गोवा सांबाळपाक मुखार सरचें. देव बरें करूं आनी हो आमचो व्हिडिओ दुसऱ्यांकूय शेअर करचो. Jacqueline Fernandez, resident of Old Goa and a Gram Sabha member. Today we have come to the village panchayat, Old Goa. We have submitted around 370 forms against the police station, that we don't want the police station 3-story buildings to come up. For that reason we have submitted this application of around 370, and still if it doesn't go in our favor, if the permission is granted, then we will go all Goa. So we don't want this police station to come up. Not that we don't want a police station in Old Goa, we want a police station in Old Goa, but we don't want such a huge structure to come up. For that reason we have submitted these forms. And how we have stopped the other projects, the same way I appeal to the people of Goa to come forward whenever there is a call. Please do come and support us. Without your support we are nowhere. So please do support us. Whenever we call you all, please do come in large numbers. Thank you. आमी एक ऑब्जेक्शन लेटर दिल्लें हे पंचायतींत, आमच्या पंचायतींत, की पुलीस स्टेशन एक स्ट्रक्चर येवपाचें आसा म्हूण फायल पंचायती पावल म्हूण. तें पुलीस स्टेशना स्ट्रक्चर 12 मिटर, नियरली 13 मिटराचे वयर आसा. सो आमी हे स्ट्रक्चरा ओपोजिशन हाडटाय, कित्याक ते आमच्या बाजिलिकाच्या बफर झोनांत कन्स्ट्रक्ट करपाचें आसा. हे सारकें न्हय, कित्याक हे भाशेन कन्स्ट्रक्शन येत रावलें. गव्हर्मेंटान हाडल्यार भायलें कोणें केल्यार हे आमकां वर्ल्ड हेरिटेज, युनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज टॅगाचेर मार बसोंक जाता. ताका लागून आमी हे स्ट्रक्चराचेर ओपोजिशन हाडटात. पुलीस स्टेशन आसा तें रिपेर ओ रेनोवेट केल्यार आमकां ऑब्जेक्शन ना. आनी तें पुलीस स्टेशन
आमकां ओल्ड गोवाक बरे भाशेन डेडिकेटेड आउटपोस्ट म्हूण केल्यार एकदम बरें जातलें. कित्याक पुलिसान कॉन्सन्ट्रेट करूंक जाता, वेदर ते जावं सेक्युरिटी, ट्रॅफीक ऑर एर कितें आसूं जाय, फकत ओल्ड गोवाचेर कॉन्सन्ट्रेट करून तांकां बऱ्या पडटलें. हाका लागून आमी हे स्ट्रक्चराचेर आमी निशेध मारतात. हे पुलीस स्टेशन बांदपाचें आसात जाल्यार ताका हुंयचेच लुगार एक सोदून गव्हर्मेंटान तें हे हेरिटेज बफर झोना भायर बांदपाचें. गव्हर्मेंटाका जाय जाल्यार, इंटेन्शन आसा जाल्यार सांतिस्तेव ते सांताक्रूज देखून हे लुगरा हुंय एक एरिया घेवन 2000 सुमार मिडल हुंयच्यान प्रॉपर्टी घेवन करूं जाता. बिल्डरां हे भाशेन मेळटा, बिल्डरां परमिशन मेळटा, गव्हर्मेंटाक कित्याक मेळना? गव्हर्मेंटाक इंटेन्शन आहा जाल्यार सारकें सगळें बरे भाशेन करूंक जाय जाल्यार जाता. आनी आमकां दिसता हें पुलीस स्टेशन येदें व्हडलें स्ट्रक्चर हे बफर झोना बांदपाचें कारण आसतलें आमचें हेरिटेज तें निसणटण करपाक, आख्खें ओल्ड गोवा डिस्ट्रॉय करपाक. कित्याक जायतें असं कन्स्ट्रक्शन आमच्या पंचायतींतल्यान पास जावन गेल्यात. हें आमी ऑब्जेक्शन हाडटाय. पयलीं कितें जालें तें जावं, पूण आतां तरी आमी स्टॉप करूंक जाय हेज्या मुखार कितें तें. ताका लागून आमचो विरोध आसा. आनी आमचें मत आसा की पंचायतीन तर पास केलें हें गव्हर्मेंटांतल्यान येता म्हूण. एक्चुली पंचायती सगळो रायट आसा ऑब्जेक्ट करपाक, पूण वयल्यान प्रेशर वो केसो प्रेशर येयलो जाल्यार आनी पास केलो जाल्यार आमी हेज्या मुखार आमच्या आख्खे गोंयचे वोटरां कडेन, नागरिकां कडेन सपोर्ट मागतले. कित्याक हे ओल्ड गोवा हेरिटेज सायट, युनेस्को हेरिटेज आख्खे ओल्ड गोवाक लागता. आनी आमी सगळे गोंयकार एकठांय जावन हाचेर निशेध मारूंक जाय. कित्याक हो हेरिटेज तेज पिड्यार जावपाक शिर म्हणा. देव बरें करूं.